भारत देशाच्या स्वातंत्र्याक 75 वर्सां पुराय जातात. ह्या अमृत महोत्सवी वर्सा निमतान हांव सादर करतां म्हजी कविता देशाच्या ध्वजा म्हज्या. भारत देशाच्या झेंड्याचें व्हडपण सांगपी आनी संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हड लोकशाही भारत देशाची तुस्त गावपी ही कविता आसा. हांव गोंयकार कवी मनोज नरेंद्र कामत सादर करतां म्हजी कविता RJ रॉक वाज हाज्या सांगाता 99.8 FM कोंकणी उलय लंडन फुलय कार्यावळींत आवाज रेडिओ सावथहॅम्प्टन UK. कविता देशाच्या ध्वजा म्हज्या. देशाच्या ध्वजा म्हज्या मेकळेपणान हुबत राव, मुक्तीची सासाय तूं उंच मळबार फाकयत राव, मुक्तीची सासाय तूं उंच मळबार फाकयत राव. संकश्टां सोंसलीं साबार, रक्ताचेर आयला भार, एकवटाचें अशोक चक्र काळजांत अखंड भिनला सावार, एकवटाचें अशोक चक्र काळजांत अखंड भिनला सावार. स्वराज्याचें सुटला वारें भगवें ल्हार क्रांतीचें, उदात्य शांतताय धव्यांत पांचवें पर्व उन्नतीचें, उदात्त शांतताय धव्यांत पांचवें पर्व उन्नतीचें. सर्व धर्म समभावी विचार सगळ्या प्रांतांक जोडटले, उतर म्हजें मनीसपणान मनशाक लागीं ओडटलें, उतर म्हजें मनीसपणान मनशाक लागीं ओडटलें. झुजा शंख फुकलो जाल्यार निबर हड्डें रक्ताधार, नाळी गुळे तरसादी तोफू उजाव वादळ एकूच प्रहार, नाळी गुळे तरसादी तोफू उजाव वादळ एकूच प्रहार. शांततायेंत परब्रह्म जनगणमन म्हणटना, भारताचें भाग्य म्हज्या निखळ फुडार रंगयतना, भारताचें भाग्य म्हज्या निखळ फुडार रंगयतना. वंदे मातरम म्हणत निमणो जरी स्वास आसलो, फिरंगी आनी दुस्मान नपयत उदरगती ध्यास आसलो, फिरंगी आनी दुस्मान नपयत उदरगती ध्यास आसलो. भुजांत म्हज्या बळ सदां किर्त तिनूय दळांनी, संवसाराचेर उतर पावून जैत सगळ्या मळांनी, संवसाराचेर उतर पावून जैत सगळ्या मळांनी. तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. धन्यवाद.